बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे या दिससो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्या काळासो सोवो आयतार वर्स 3 वाजपा आज आमच्या नियाळाक आसात. संगतच कीर्तन कित्याक आज आयतार. दुसऱ्या वाजपांत सा पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत आमकां जेजूचे पुनर्जीवनपण कितलें गरजेचें म्हूण सांगता जाल्यार वांजेलांत लुकासो वांजेल जेजून दिल्ल्या 8 बागी विशयंत उलयता. पळयात, सोग वांजेलिस्त आसात: मातेव, मार्क, लूक आनी जुवांव. आनी ह्या सोग वांजेलिस्ता पैकी 8 बागी 2 वांजेलिस्तांनी बरयल्यात. एकलो जावन आसा मातेव आनी एकलो लूक. मातेवाच्यो 8 बागी आमकां कळीत आसात. दोंगरा वयलो प्रसंग त्या 8 बागी मुखांतर सुरू जाता. दुर्बळी आसात ती बागी, रडतात ती बागी, दयाळे दाखयतात ती बागी म्हूण. त्योच 8 बागी लूकय बरयता, पूण थंयसर 8 बागी नात. बगार 4 बागी मात्र आनी 4 शिरापा भाशेन आसात. त्यो आज वांजेलांत आयच्या नियाळाक आसात. 4 ब्लेसिंग्स आणि 4 कर्सेस. असो, आज आमचो नियाळ आयच्या पयल्या वाचपाचेर आनी ताका सरी जाल्लें आयचें कीर्तन आसा. आयचें पयलें वाचप जेरेमाया प्रावादेच्या पुस्तकांतलें अध्याय 17 वळी 5 ते 10 पर्यंत. सर्वेस्पर अशें म्हणटा: जो मनीस मनशांचेर विश्वास दवरता आनी मनशांचे सत्तेचेर पातयेता, जो मनीस आपलें काळीज सर्वेस्परातावन पयस करता, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. तसलो मनीस अरण्यांतल्या जिलकुटा सारको. बरें आयल्यारय ताचो परिणाम तो भोगिना. कित्याक अरण्यांत सुक्या करड्या जाग्यार कोणूच वस्ती करिना, ते खारे भुंयचेर तोची येता. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस बागी. तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पाचवी. सुके दाडीच्या वर्सां ताका पर्वा ना, आनी फळां दिल्ल्या बागार तो केदींच रावना. दुसऱ्या सर्व वस्तू प्रास मनशाचें काळीज कपटी तें बरें करूंक जायना. ताचो ठाव घेवंक कोण शकता? हांव सर्वेस्पर हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी कर्णेक फावो ती मजुरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परीक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. देवाचें उतर हें:
देवाचे व्हड उपकार. भावांनो आनी भयणीनो, हांवें येदोळूच तुमकां सांगलें, आयच्या वांचलांत लुकान बरयल्लो वांचेल, थंयसर 8 बागी आसात, पूण त्यो 8 बागी मातेवान बरयल्ल्या रिती प्रमाणे नात. बदलाक 4 बेसांवां आनी 4 शिराप. मातेव सकडी पॉझिटिव्ह रितीन सांगता जाल्यार, सकारात्मक रितीन बरयता जाल्यार, हांगा लूक 4 पॉझिटिव्ह 4 नेगेटिव्ह अशें. आनी त्याच रितीर पळया, आयचें पयलें वाचोवपी आसा. जेरेमाया प्रवादे मुखांत्र देव म्हणटा, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता, मनशाचे सत्तेचेर पातयेता, आपले काळीज देवातावन पयस करता, तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. नेगेटिव्ह, ऋणात्मक. उपरांत म्हणटा पळया, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस बागी, पॉझिटिव्ह. भाग्यवंतपण वा बेसांव वा शिराप. असलच एक विंचोवणो इस्रायल परजेक देवान दिल्ली. हांव तुमचे मुखार बेसांव आनी शिराप दवरता, जिवीत आनी मरण दवरता, तुमकां खंयचें जाय तें विंचा. भावांनो आनी भयणीनो, ह्या मुखांत्र देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, आमी केल्ल्या विंचोवणेक लागून आमी ताचो फळ जोडटले आहोत. त्या देखून आयच्या वाचपाच्या आखरेक आमी आयकलें, हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी कर्णेक फावो ती मजुरी मेळटा. हांवें बेसांवाची वाट विंचली जाल्यार म्हजें जिवीत बेसांवांनी भरता. त्या बदलाक हांव शिराप मागतां जाल्यार, मरण आशेतां जाल्यार म्हाका बाचावी ना. तो जावन आसा मुळावो उद्देश आयच्या वाचपाचो. पळया कशें एक टिचर क्लासींत भुरग्यांक शिकयत आसतना फर्स्ट एक थियरी सांगता आनी उपरांत कितें करता, ती थियरी समजोवचे खातीर भुरग्यांक एग्जाम्पल दिता, उदाहरणें दिता. आनी तेन्ना जे कितें टिचर थियरी शिकयता तें वय सत म्हूण ताका समजता. तशेंच आयच्या वाचपांत जेरेमाया प्रवादी एक थियरी दिता. कसली थियरी पळया. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस बागी. ही एक थियरी, हे एक सत स्टेटमेंट, एक वाक्य, एक वर्ड. हे सत म्हूण कशें पातयेवचें, तो एक उदाहरणें दिता. तो म्हणटा, तसलो मनीस उदकाचे देगेर लायिल्ल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. न्हंयच्या देगेर, व्हाळा देगेर रूख आसा जाल्यार कसो आसता तो? गरमी येताना मेयांत एप्रिलांत ताका भिरांत ना. ताची पानां सदांच पाचवी, कित्याक उदक आसा. सुके दाडीच्या वर्सा ताका परवाना, बरगळो आयलो जाल्यार परवाना. आनी तो सदांच फळां दिता. पळया, ताका विरुद्ध जावन देवाचेर विश्वास दवरिनासलेलो मनीस
अरण्यांतल्या जिलकुटा भशेन पावस येयलो जाल्यार मात्र तें बोलें तें जिलकुट पाचवें आसता, नांतर केदाळाय करपूनच आसता. पळया कितली अप्रूपाई देवाच्या उतराची. आता जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सत्तेचेर पाती येता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी. तर देव कितें म्हणूंक आशेता? आमी मनशांक पातयेवंक वचचो नजो म्हणगी? पळय ताणेंच म्हणा पळया, जो मनीस मनशाचेर विश्वास दवरता आनी मनशाचे सत्तेचेर पाती येता तो मनीस शिराप पडलेलो जावं. तर हांवें म्हज्या बायलेक पातयो नजो गी, हांवें म्हज्या दादल्याचेर विश्वास दवरी नजो गी, म्हज्या शेजाराचेर हांवें दुबाव करीचे गी. तर मनशान मनशाचेर पाती येल्यार ताका शिराप पडटा गी. भोवन आनी भयणीनो, देवाचें उतर अशें आमकां सांगना. ना, मनशांचेर पातये नजो म्हणून देवाचें उतर सांगना. तर देवाचेर पातयेवचें म्हळ्यार आमी हात बांदून वगेत बसचें गी? कितें तोच म्हणा पळया, मनशांचेर तुमी पातये नाकात, तुमी शिराप पडलेले जातात. सर्वेस्पराचेर पातयेया आनी तेदना तुमी बागी. तर देवाचेर पातयेवचें म्हळ्यार हात बांदून बसचें गी? कांय करिनासतना वगेत आसचें गी? ना, तेय न्ही. पळय एक सांगणी आसा, गॉड हेल्प्स दोज हू हेल्प देमसेल्व्स. गॉड हेल्प्स दोज हू हेल्प देमसेल्व्स म्हणजे देव आमकां कुमक करता केदाळा आमी वगेच हात बांदून बसलेल्या वेळार न्ही, बगार आमी आमचे प्रयत्न केल्ल्या वेळार. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं. कितल्या वर्सांतल्यान आमी मागोन आसाव देवाचें राज आयलें गी? ना. आमी देवाच्या राजाची मौल्या आमच्या जिवितांत जियेल्ल्या वेळार मात्र देवाचें राज येता. सोड न्हू हात बांदून वा सगळो रात सगळी दीस आमचे बापा म्हळ्यार देवाचें राज येना. भोवन आनी भयणीनो, देव कितें सांगूंक आशेता की म्हळ्यार मनशाच्या जाणवायेचेर, मनशाच्या पयशांचेर, मनशाच्या अधिकाराचेर, दुडवाचेर, आस्तीचेर पातयेवन रावल्यार ते शाश्वत बाळुवाना. आज आसा फाल्यां ना. त्या देखून तातून बेसाव ना, ते क्षणीक. पूण त्या बदलाक जो कोण देवाचेर पातयेता येता पळया, कोण देवाचेर विश्वास दवरता पळया, तो बागी. कित्याक म्हळ्यार देव सासणात जियेता. तितलेंच. त्या देखून आमी विंचोवन करूंक आसा शाश्वीत संगतीचो गी वा क्षणीक संतोषाचे. मनशांचेर आमी पातयेवंक जाय, मनशांचेर दुबाव दवरिनासतना आमी जिवंक जाय. सांगतच आमी देवाचेर पातयेवंक जाय म्हणटना आमी हात बांदून रावचे न्ही. आमचें काम आमी करूंक आसा, आमचो वावर आमी करूंक आसा. आनी तो वावर करतनाय म्हज्याच सत्तेचेर, म्हज्याच तालेंताचेर पातयेवन आसतना देवाचेर हुंदोवन, देवा आज हांव हें काम करता, हें तुज्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी. आज हांव हें बिझनेस सुरू करता, तुज्या बेसावान भरलेलें जावं दी. असल्या स्पिरितान आमी जियेता जाल्यार
ते खंडीत देवाक मानतात असलें जाता आनी देव मात्र ससनाक बळटा आनी तातूंत हांव मेळचो संतोसो निजाकी आमकां खरो आनी जिवो जावन आसा. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता, नसत्याचे वाटेर रावानासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान उल्हासून दीस रात ते नियाळता, तो करोस भागी. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. हो वळच्या वळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखाबरी. असलो रूख निश्चित काळार फोळ दिता, हाची पानां केदींच बावनांत, आनी हाती घेतिल्ले सक्कडी सुफोळ जाता. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. पूण कोट्यांची संगत अशी न्ही. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल मुणयेत. नितीवंत वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पोर जतन घेता, पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बोमगच्या इश्टनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन बडिनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार मागतना आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर मेल्विन रोजारियो कर्मिलीत, एलिझा सांतुमायर चेंबूर मुंबय तावन, इवा प्रियल नोरोन्ना बेंगलोर तावन, हेराल्ड मिनेझस गुरुपूर मंगळूर तावन, जुली नोरोन्ना सिर्सी कारवार तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच हेनरी क्वाड्रस उद्यावर उडपी तावन, जुवान डिसोजा सिर्सी तावन, एंटनी कोर्डा विले पार्ले मुंबय तावन, एलिझा पिंटो मुंबय तावन. देवदीन जाले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायेचो आयतार. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.